जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आसरांत रावता आणि सरपदवेदरेचे सावळेंत वस्ती करता तो सरस्प्राक म्हणता, तू म्हजो आसरो आणि म्हजें कोटें, तू म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. तो तुका निवारतलो शिकाऱ्याच्या पासांतलो आणि मरणांतीक पिडेंतलो. आपल्या पाकांनी तो तुका धांवतलो, ताच्या पाकाट्या पंदा तुका आसरो मेळटलो. ढाल आणि कवच ताचे विश्वासीपण. रातच्या आकांताची दिसा वेळार उपतल्या बाणांची कसलीच भिरांत तुका आसची ना. काळोखान भोंवतले मारीचे पिडेक दनपारचे नास करतल्या खरगाक तूं भिवंचो नाय. तुझे कुशीक 1000 जण मरण पडटीत आणि तुझ्या उजव्याक 10,000, तरी तुझे सरसी कसल्यांच वायट पावचे ना. खरेंच तू जास्त दोळ्यांनी पळयतलोय आणि नसत्यांक कसली मजुरी फावो जाता म्हूण देखतलोय. कित्याक सर्वेस्पर तुजो आसरो परमोन्नत देवाक तुम्ही तुझें कोटें करून घेतलाय. कसल्यांच वायट तुजेर येवचे ना. मारीची पिडा तुझ्या तंबासरसी पावची ना. तुझ्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणे आज्ञा दिल्या. फातराक तुजो पांय आदळना जावच्याक आपल्या हातांनी ते तुका सांभाळून धरतले. सिंहाचेर आणि सर्पाचेर तूं चलतलोय, तरुण सिंहांक आणि नागाक मस्त दितलोय. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दितां. आकांतन हांव ताचे लागीं आसां. ताका निवारतां आणि ताका सन्मान करतां. लांब आवक दिवन ताका ददोशी करतां. म्हजें तारण पळोवन ताका फावो करतां.